आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो सरकारान काल नव्या ओव्हरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया OCI पोर्टलाचें उक्तावण केलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे नवें पोर्टल नागरीक अनुकूल डिजिटल शासनाक चालना दिवपाचे दिकेन एक मोठें पावल आसा अशें म्हळां। राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे वरिष्ठ फुडारी छगन भुजबळ हांचो आज महाराष्ट्र मंत्रिमंडळान आस्पाव जातलो। रशियान युक्रेन झुजबंदयेन गैर सोंपपाचे शक्यते विशीं थेट उलोवणी सुरू करतले अशी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी जाहीर केलां। हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांक कर्नाटकान उटंगराच्या पावसाचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला। खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणी काल दिवान घोगलापरायर खेलो इंडिया बीच गेम्साचें उक्तावण केलें। आतां पुराय खबरो। केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी काल नवी दिल्लींत नव्या ओव्हरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया OCI पोर्टलाचें उक्तावण केलें। नवें पोर्टल सध्याच्या 50 लाखांवयर OCI कार्ड धारकांक आनी नव्या वापरप्यांक सुदारीत कार्यक्षमता आनी वापरकर्ता अनुकूल अनुभव प्रदान करतले। ह्या वेळार घर मंत्र्यांनी सांगलें, भारत OCI कार्ड धारकांक संवसारीक पावंड्यावेली इमिग्रेशन सुविधा दिवपाचो सतत यत्न करता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नव्या ओव्हरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया पोर्टलाची OCI पोर्टलाची तोखणाय केल्या। सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान मोदी हांणी सांगलें, प्रगत वैशिश्ट्यां सयत आनी सुदारीत कार्यक्षमते सयत नवें OCI पोर्टल हे नागरीक अनुकूल डिजिटल शासनाक चालना दिवपाचे दिकेन एक मोठें पावल आसा। राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे वरिष्ठ फुडारी छगन भुजबळ हांचो आज महाराष्ट्र मंत्रिमंडळान आस्पाव जातलो। राज्यपाल CP राधाकृष्णन सकाळीं 10 वरांचेर मुंबयंत राजभवनांत तांकां पद आनी गुप्ततायेचो सोपूत दितले। विदेश वेव्हार मंत्री डॉ S जयशंकर हांणी नेदरलँड्सांतल्या हेग शारान डच परराष्ट्र मंत्री कॅस्पर वेल्टकॅम्प हांची भेट घेतली। दोन्ही देशांची द्विपक्षीय भागीदारी युरोपियन युनियना कडेन संबंद वाडोवपाचेर तांणी व्यापक चर्चा केली अशें सोशल मिडियार केल्ल्या पोस्टान डॉ S जयशंकर हांणी म्हळें। पहलगाम हल्ल्याचो नेदरलँडान खर निशेध केल्ल्या बद्दल आनी दहशतवादा आडच्या शून्य सहनशीलतेच्या समर्थना बद्दल तांणी तांचें कौतुक केलें। विदेश वेव्हार मंत्री नेदरलँड्स, डेन्मार्क, जर्मनी ह्या देशांच्या 6 दिसांच्या भेटेर आसात। केंद्रीय शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान आज नवी दिल्लींत शेती विद्यापीठांचे कुलगुरू आनी भारतीय शेती संशोधन मंडळ ICAR संस्थांच्या संचालकांच्या वर्सुकी परिशदेचें उक्तावण करतले। परिशदेचो विशय आसा अनुकूलना खातीर कृती 2047 विकसीत भारता खातीर कृषी संशोधन, शिक्षण आनी विस्ताराक आकार दिवप। ह्या कार्यावळींत चौहान भारताच्या दीर्घकालीन उदरगती खातीर राष्ट्रीय शेती संशोधन प्रणालीची पूर्ण कल्पना आनी विशयाचेर उंचेल्या पावंड्यावेल्या पॅनलाचें अध्यक्षपद सांबाळटले। शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्रालयान एका निवेदनान म्हळां, ह्या कार्यावळींत प्रमुख धोरणकर्ते, विचारवंत आनी शैक्षणीक तज्ञ एकठांय येवन देशाच्या शेती नवनिर्माण पर्यावरण प्रणाली घटमूट करपा खातीर गरजेच्या धोरणात्मक सुदारणा विशीं चर्चा करतले। तशेंच ह्या कार्यावळीक नुस्तेमारी, पशुपालन आनी दुग्ध मंत्री राजीव रंजन सिंग आनी शेती आनी शेतकार कल्याण राज्य मंत्री भागीरथ चौधरी हाजीर आसतले। उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आयच्यान 3 दिसांच्या गोंय भेटेर येतात। ह्या भेटी वेळार धनकर फाल्यां मुरगांव बंदराक भेट दितले। ते बंदराचे नवे प्रकल्प देशाक समर्पीत करतले आनी मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या वरिष्ठ अधिकारी आनी कर्मचाऱ्यां कडेन ते संवाद सादतले। बंदरांत आशिल्ल्या भारतीय तटरक्षक दळाच्या जहाजावेल्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यां बरोबरूय उपराष्ट्रपती संवाद सादतले। बिरेस्तारा धनकर भारतीय कृषी संशोधन संस्थेच्या केंद्रीय किनारपट्टी कृषी संशोधन संस्थेक भेट दितले आनी थंय ते प्राध्यापक आनी शास्त्रज्ञां बरोबर चर्चा करतले। ते राजभवनाक भेट दितले। राजभवन परिसरांत ते चरक आनी सुश्रुत हांच्या पुतळ्यांचें अनावरण करतले। चरकांच्या आयुर्वेदांतल्यान सुश्रुतांच्या शस्त्रक्रियाच्या मळार केल्ल्या योगदानाच्या सन्मानार्थ हे पुतळे उबारल्यात। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन। तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन। X चेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर। सिंधू
उदका कबलात स्थगीत केल्ल्यान जम्मू काश्मीर, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब आनी हिमाचल प्रदेशांतल्या कांय वाठारांतल्या शेतकारांक मोठो फायदो जातलो अशें शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी काल स्पश्ट केलें. नवी दिल्लींत देशभरांतल्या शेतकारांच्या वेगवेगळ्या पंगडां कडेन संवाद सादतना मंत्र्यांनी अशें सांगलें. फुडाराक ह्या उदकाच्या वापराचेर एक व्यापक रणनिती तयार करतले, जाका लागून सगळ्यांक चडांत चड फायदो मेळटलो अशें चौहान हांणी सांगलें. चौहान हांणी सिंधू उदका कबलात स्थगीत करप हो इतिहासीक निर्णय अशें म्हळां. तशेंच केंद्रीय मंत्र्यांनी शेतकार पंगडांच्या प्रतिनिधी कडेन संवाद सादलो आनी सिंधू उदका कबलातीचेर तांच्यो सुचोवण्यो घेतल्यो. विकसीत शेती संकल्प अभियान ही देशव्यापी मोहीम ह्या म्हयन्याचे 29 तारखेक सावन सुरू जातली आनी ती 12 जून मेरेन चालू उरतली अशें चौहान हांणी पत्रकार परिशदेंत उलयतना सांगलें. परराष्ट्र सचिव विक्रम मिस्त्री हांणी काल संसदीय स्थायी समितीक भारत आनी पाकिस्तानच्या संदर्भात सध्याच्या परराष्ट्र धोरणांतल्या घडामोडी बद्दल म्हायती दिली. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण तांणी काँग्रेस खासदार शशी थरूर हांच्या अध्यक्षतेखालच्या समितीक ऑपरेशन सिंदूर आनी उपरांत पाकिस्ताना बरोबरच्या संघर्श विरामाच्या घोशणे बद्दल म्हायती दिली. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत आनी पाकिस्तान आनी पाकव्याप्त जम्मू काश्मीरांतल्या आतंकवादी शिबिरां आड भारताच्या प्रत्युत्तर कारवाये उपरांत परराष्ट्र धोरणांतल्या घडामोडी विशीं पयलेच खेप एका वरिश्ठ सरकारी अधिकाऱ्यान संसदीय पॅनलाक म्हायती दिल्या. उपरांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना शशी थरूर हांणी सांगलें, बसकेक हाजीर राविल्ल्या स्थायी समितीच्या 24 वांगड्यां बरोबर खूब व्यापक, समृद्ध आनी सविस्तर चर्चा केली. रशियान युक्रेन झूजबंदीन घेरच सोंपपाच्या शक्यते विशीं थेट उलोवणी सुरू करतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी जाहीर केलां. रशियेचो राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांचे बरोबर 2 वरां फोनाचेर संवाद सादल्या उपरांत ट्रंप हांणी ही घोशणा केल्या. पुतीन हांणी पुष्टी केली की मॉस्को युक्रेन बरोबर संभाव्य शांतता कराराचेर काम करपाक तयार आसा, उलोवणी योग्य मार्गार आसा अशें तांणी सांगलें. चालू आशिल्ल्या संघर्षामदीं शांती खातीर सगळ्यांत प्रभावी मार्ग वळखुपाची गरज आसा हाचेर रशियन राष्ट्राध्यक्षांनी भर दिलो. युक्रेनचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर झेलेन्स्की हांणी एका निवेदनांत म्हळां की युक्रेन रशिये कडेन तुर्की, स्वित्झर्लंड किंवा व्हॅटिकनान शांतताय उलोवणी करपाक तयार आसा. तांणी पुराय आनी बिनशर्त युद्धविराम करपाचो उलो मारलो आनी युक्रेन खर निर्णय घेवपाक तयार आसा हाचेर भर दिलो. हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत कर्नाटकान उटंगराच्या पावसाचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. फुडल्या 3 दिसांत कर्नाटक आनी तामिळनाडू, कोकण, गोंय आनी महाराष्ट्रांतल्या लागसारच्या वाठारांनी घोग्यांनी ते अतिमुसळधार पावस पडपाचो रेड अलर्ट जारी केला. फाल्यां सावन मुंबयतूय मध्यम ते घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना हवामान खात्याचे वरिश्ठ शास्त्रज्ञ R.K. जेनामानी हांणी सांगलें. खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणी काल दिवान घोगला प्रायर खेलो इंडिया बीच गेम्साचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार उलयतना मांडविया हांणी 2047 मेरेन खेळां महाशक्त जावपाच्या भारताच्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार केलो. हातूंत 30 वयर राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतले 1350 वयर खेळगडे वांटो घेतले. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं लखनौत जाल्ल्या खेळांत सनरायझर्स हैदराबादान लखनौ सुपर जायंट्साक 6 विकेटींनी हारयले. हे हारीक लागून लखनौ सुपर जायंटाचें सर्तींतलें आव्हान सोंपलें. आज दिल्लीन अरुण जेटली स्टेडियमाचेर चेन्नई सुपर किंग्स राजस्थान रॉयल्स आड खेळटले. सांजवेळा 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. सरकारान काल नव्या ओव्हरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया OCI पोर्टलाचें उक्तावण केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हें नवें पोर्टल नागरीक अनुकूल डिजिटल शासनाक चालना दिवपाचे दिकेन एक मोठें पावल आसा अशें म्हळां. राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी छगन भुजबळ हांचो आज महाराष्ट्र मंत्रिमंडळान आस्पाव जातलो. रशिया आनी युक्रेन झूजबंदी आनी गैरच सोंपपाच्या शक्यते विशीं थेट उलोवणी सुरू करतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी जाहीर केलां. हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांक कर्नाटकान उटंगराच्या पावसाचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणी काल दिवान घोगला प्रायर खेलो इंडिया बीच गेम्साचें उक्तावण केलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.